पेडण्या सावन काणकोण मेरेन, वास्को सावन दिवचल सत्तरी मेरेन, मडगांव साश्ट, राजधानी पणजे ते गोयच्या गांवगिऱ्या खाची कोणशा मेरेन गोंयकार गोंयकारपणाची पल्स पळोवया सिटीग्रामात। गोवा PWD कामगारांचो हांगा पणजे हांगा एक दिसाचो डेमॉन्स्ट्रेशन तेंच्यांनी केल्लो आसा। त्यांची मागणी आसा की तांकां कामाचेर फिक्स करचे आणि जास्तीत जास्त पगार त्यांचो मेळचो अशी त्यांची मागणी आसा। कांयच आमी लिपोवन दवरिना, सगळे तुमच्या हिता खातीर आमी वावुरता। 3 वर्सां कोणे पळय काम केलां तांकां परमनन्सी मेळपाक जाय। PWD लेबर सप्लाय सोसायटी डेजिग्नेशन ग्रेडेशन चुकला, सुमार 400 केसीस आहा, तो 400 केसीस इमिडिएटली सेटल जावपाक जाय। गेल्या 1.5-2 वर्सां हे चालूच आहा। There are around 300 workers who have come. We have come in a demonstrative way. We have not stopped the work. We are in the second shift, or somebody has just finished their third shift, then second shift to first shift. They have changed their duties and PWDच्या रोलाचेर हाडपाक जाय, and they should be given permanency in PWD, and they should be given equal pay for equal work. We are not demanding anything with the worker. It is the Supreme Court decision. कामगाराक समान वेतन समान पगार। जे काम जर परमनंट कामगार करता ते कामगार जर डेली वेज कॅज्युअल कॉन्ट्रॅक्ट कामगार करता जाल्यार तेका ते वेतन तेका तो पगार फावो जावपाक जाय। ऑन ऑल दीज इश्यूज वी आर टुडे इन द कॅपिटल सिटी डेमॉन्स्ट्रेटिंग and demanding to regularize all the workers who have completed 3 years of service. There are workers in this society working in PWD who are working for last 20 years. But instead of regularizing this, workers who are working for 15-20 years, the minister for PWD from Madkai, Sudhin Dhawlikar, took behind over 300-400 kamgarank, despite of the petition pending before the High Court of Bombay. Despite the petition of the High Court of Bombay, म्युनिसिपालिटीन आता परत एक बोवाळ पडला। चीफ ऑफिसरान सांगला की हे 4 लेन फ्लायओवर प्रोजेक्ट जो आसा ताजे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स फीज एक 22 करोड सुमार रिकवरी जावपाची उरल्या। ते म्हणटा की सेंट्रल प्रोजेक्ट आशिल्ल्या कारणान MMCक चड ताजे रोल ना, तरी आसतना कायद्यान असले प्रोजेक्टाक एक्झम्पशन ना आनी हे 22 करोड रिकवर करपाक तांच्यांनी 2 फावट शोकॉज नोटीसूय धाडल्या। तर एक्टिविस्ट म्हणटा की हो प्रोजेक्ट कंप्लिशनाक आयला आनी फाल्यां कंप्लीट जायत जाल्यार रिकवरी करतलो कशें। This is a central government project, and whenever any project comes to central government, local body has no authority. We have been writing to them, our correspondence still on. It has not come to a logical end. As per me, my stand, they have to pay even the central government they have to pay to the municipality. There is no any exception to this type of projects. It's very lucky that we have got a Minister for Urban Development from Vasco, Milind Naik. And Milind Naik has statement given to the party regarding the behavior of the school. So I think he is the best person to take a decision in the matter. या पयशांची म्युनिसिपालिटी गरज आहा। जेन्ना हे क्लास म्युनिसिपालिटी वास्को आयज म्युनिसिपालिटीक पयशे नाय म्हणून डेव्हलपमेंट देखून करपाक पयशे नाय म्हणून आयज म्युनिसिपालिटी बोवाट मारता। जेन्ना हे जे पयशे येवपाचे आहा आनी खंयच्याय ऑथॉरिटीन खंयच्याय कंपनीनी जरी हे भाशेन तर कितेंय तर पेंडींग आहा जाल्यार हे म्युनिसिपालिटीन हे रिकवर करपाची सारकी गरज। जशें की आमकां खबर आहा की वर्णापुरी टू बायणा हो जो 4 लेन हायवे आसा तो ऑलमोस्ट 90% कंप्लीट जाल्लो आहा आनी आमी म्युनिसिपालिटीक एक निवेदन दिल्लें की हे जे 22 करोड जे पेंडींग आसा ते म्युनिसिपालिटीन रिकवर करपाचें। पूण म्युनिसिपालिटी हेच्या बद्दल कांयच इनिशिएटीव ना। आतां तो फाल्यां 100% जाल्या उपरांत जी कंपनी कन्स्ट्रक्शन फी पे करपाची आहा ती फाल्यां कन्स्ट्रक्शन कंप्लीट जावन गोंया भायर वयतली तेन्ना हे कोणाक म्हणून सोदूंक वयतले। तरीच्या केरी वाठारांत उदकाचो व्हडा प्रमाणान प्रश्न आसलो। जी तांकां उदकाची पुरवण जातली ते उदक खदूळ प्रमाणान येतालें आनी त्याच फाटभुंयेचेर हे खदूळ पाणी आसा म्हणजे दूषित पाणी आसा ते बऱ्या प्रकारचे केरी गांवांत सप्लाय करपा खातीर जॅकवेल प्रोजेक्टाचे आयज भूमिपूजन पर्येचे आमदार प्रतापसिंग राणे हांच्या हस्तुकी जालें। पाण्याचा प्रकल्प आहे, धरण इथं झालेलं आहे। हे पाणी मला माहित नाही किती लाखाचा प्रकल्प आहे, 90 लाखाचा आहे, पण पाणी मुबलक आहे ते पिण्यासाठी आणि
जे जोरानं गोमांतकाचं शहरीकरण होत चाललंय त्याच्याशिवाय पाण्यामुळं आणि जास्त त्याला जोर येईल. ते शहरीकरण व्यवस्थित झालं पाहिजे असं मला तर वाटतं. सरकारनं त्या मागे घ्याव्या. मला माहित नाही केसेस आहेत की नाही. कोणी मला, मी आमदार जरी असलो तरी मला कोणी काय सांगितलेलं नाही अजूनपर्यंत. ओके, पण सर माहिती पडलं तर तुम्ही त्या रिवोक करण्याकरता जरूर मी सरकार दरबारी मांडेन. प्रमाणे झाले तुम्ही म्हटलं की 2015 तुम्ही एक आंदोलन केले उदका खातीर रस्त्यार देविल्ले आणि त्याच तुमच्या लोकांचे केसी खंय तरी कोर्टात चालू असतात. जवळजवळ 40 लोकांचेर ह्या प्रकरणात केसी चालू आसा. तेतून हांवूय आसा आणि 40 महिलाय आसा भितून. आणि त्यो सरकारान आमच्या कडून फाटी घेवच्यो आणि आमकां तेतूनसून सुटका करून दिवची ही आमची कळकळीची मागणी आसा. पण स्थानिक आमदाराक प्रश्न केलो या बाबतीत, सो तेंचे सांगले काय आपल्याला खबर ना, सो त्यांच्या तुम्ही निदर्शनां काढून दितले काय? स्थानिक आमदाराक हे सगळ्यो गोष्टी खबर आसा, पूण तेंच्यांनी आता कित्याक प्रश्न टोलयलो हे आमकां उत्तर मेळोंक ना. पूण स्थानिक आमदाराच्याच सहकार्यान ह्यो जे कितें घडलां ते खबर आसा तांकां. सगळो प्रॉब्लेम तांकां खबर आसा. आयज काँग्रेस पार्टीन सोच की सोच से लढाई हो प्रोग्राम फातोर्डा घडून हाडलो आणि तांचे जायते यूथ एक्टिविस्ट हांगा आसले. तांणी आपले प्रश्न, आपले विचार पार्टी लिडर्सां मुखार दवरले आणि एक बरें डिस्कशन जालें. Even Goa's contribution of Goans in the development of the country cannot be forgotten. And that is why people, when we are liberated, when we got independence, some of the countries were saying that India is a country with people of different religion, people speaking different languages, people coming from different regions. India will not remain one. India will divide. India will get divided. India will split. That was the perception of the world. But even today, the countries which were imagining that India will split, they got split, they got divided. But India even today is one and only one India. This is the speciality of this country. इसलिए मैं कहना चाहता हूँ, कांग्रेस सरकार आएगा, राहुल गांधी प्रधानमंत्री बनते बनते इस देश का किसान से लेके, मजदूर से लेके, महिला से लेके, नौजवान से लेके, जो छात्र लेके, सबके लिए बहुत अच्छा विकास और उनको आगे लेके जाने का काम करेंगे. बहुत सारा कोई आप लोग का सुझाव है तो वो लिख के दे दीजिए. वो सुझाव हम लेके जाएंगे दिल्ली में. आने वाले दिन में वो उसको मैनिफेस्टो में बहुत अच्छा सुझाव है तो हमने उसको ऐड करेंगे. और इस पार्टी में हम लोग हमेशा आप लोग का जो सोच को लेके हम लोग पार्टी चलाने वाला है. आप लोग के बीच में लड़ाई लेके आना, बांटना, मंदिर के नाम से, जात के नाम से, इसमें नौजवान को बिजी रखने का काम हम लोग का नहीं है. म्हापशा दत्तावाडी इंडस्ट्रियल इस्टेट आहा, तितून यामाचे सर्वीस सेंटर आसा. त्या सर्वीस सेंटराच्या कॅबिनाक उजो लागलो, शॉर्ट सर्किटान उजो लागलो अशें म्हणटात. म्हापसा फायर सर्विसीन उजो कंट्रोल हाडलो आणि ज्यो बाकीच्यो ज्यो गाडयो बिडयो आसल्यो, टू व्हिलर्स बी आसल्यो त्यो सेव केल्यो. तेजे सादारण कॉम्प्युटर आणि बाकीचे वस्तू कितें AC BC अशें करून सादारण 3 लाख रुपया सुमार लॉस जाला. कंट्रोलांतल्यान फोन येयलो की यामा शोरुमाक म्हापसा उजो लागलो. आमी रोखडोच टर्न ऑफ केलो म्हापशेचो. हांगा यो जाल्यार तो उजो इतलो स्टार्ट जाल्लो न्ही की तेंचे ऑफिस आसलें आनी ताका उजो कंप्लीट उजो पेटलो तेका. आनी सायडीक सगळे गाडयो आसल्यो शोरुमाक. आमी रोखडेच फायर फायटींग स्टार्ट केली आनी उजो खालयलो. लॉस अरावंड 3 lakhs. 2 तेजे कंप्युटर आसले, 1 लॅपटॉप, 2 मोबायल, 1 प्रिंटर आनी तेजे सगळे फर्निचर मेळून अंदाज 3 लाख लॉस जाले. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक. कितलींच वर्सां जालीं फातोर्डाची स्टोरेज ओवरफ्लो जाता आनी ह्या फाटल्यान आमकां दिश्टी पडटा हे उंत्रू म्हणून दवंडे वयता त्या लोकांक खूब त्रास जाता, वास येता, तशेंच तांच्यो बांयो पिड्यार जाल्यात. सो आयज नुवेंचो MLA बाबाशान येवन ताणें एक इन्स्पेक्शन केलें आनी आतां तेणी एक रिलीफ असो एक डिसिजन घेतला की हें उदक जें फाटल्यान भोंवलोलें आहा तें बंद करून दवरलें आहा तें सोडपाक.
तशेंच ही नवी लायन घालपाक काम चालू आसा. आमकां प्रॉब्लेम अशें सकाळ फुडें चड वास येता आनी सांजचो सारकें रावपा येना आनी भुरगीं तर घरां बसोन लिसांव कर मातशें तर भायर वचत लिसांव करूं बसोन ती म्हणटा ते थंय लिसांव करपा ना मम्मी म्हणून वातण्या आनी असो तो वास येता आनी फाटल्या दिसांनी आमी बगर 2 दिसांनी आमी बी सीक पडटात त्या वासान सामके जेवण एक टायमार अशें जेवपाक गेल्यार सुद्दां वास येता जेवण सुद्दां पोटा वचपा न्हू हे वासान आनी तशी ती आमची बांयी बी आहा ती बांयचेंय उदक आमगे पिड्ड्यार जाला न ना जाल्यार आमकां सामके त्रास जाता. सो हांव बाबूशांना मागता ते वास उणी जातलो थोडो वास येता पूण उणी जातलो वास चालू आसता कित्याक ती थिंग लिकेज आहा लीक जायत आसता सायकल वचपू ती लीक जाता सारकी 2-3 हें आहाय ती मॅन्युअल आहाय ती लीक जाताय तेंगेली आनी गाणी चालू आहा पूण ती आतां उदक पयलीं म्हणटी लोकां देरां तें कोता सारकें गाणी इकडे म्हशी घेऊन येतो आमचे पाय जरा खात्यात आणि आम्हाला त्रास होतो खूप मशीनचा आम्हाला शिवरेजचं पाणी बाहेर जातं आणि आम्हाला वास पण येतो आणि आमच्या म्हशी आहेत ना त्या पाण्यामध्ये बसत नाही वास घेतात आणि चरायला पण मिळत नाही आम्हाला फिरायला मिळत नाही. आतां आमी ते भोगती थोडे बांदलो आहा पळय ते बांदील म्हणून उदक बोलो आहा ते नाजाल्यार हे पड नाल्ल आहा न्हू तितूंतल्यान उदक वयता थोडें वयता. आतां आमी तेजें उदक लेवल करलें आनी शेतांतूय उदक आहा तें देंवयताय नाल्लांतल्यान उदक वयता तें वाचते तें उदक देंवयन दवरताय आमी आतां. डिसिल्टींग आमी हिंग एक इत्रुहोंड आहा आनी ही आख्खी फोडी आहा ती आमी पयरी जॉनीन म्हाका हाडिल्लो आहा तो प्लॅन आमचे डिसिल्टींगाक आतां इत्रुहोंड आनी सगळे डिसिल्टींगाक आयलो आहा. पोंडा इन एसोसिएशन विथ श्री कृष्ण स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब पोंडा यांच्या जोड पालवान पयली अख्खील गोंया इन्वायटेड घुमट आरती कॉम्पिटिशन वारखणे हांगासर जालें. ह्या सर्तींत 10 पंगड वांटेकार जाल्ले तातूंत ह्या सर्तीचो निकाल कालूच जालो आनी सर्तीन पयलें इनाम जें आहा तें पयलीं मार्दोळ हांकां मेळ्ळें आनी दुसरें बोरये हांकां फावो जाला. सुदीप सर हांचे बद्दल तुमकां कितें सांगतले? इतलो फर्स्ट टायम म्हाका दिसता नेता हांवें पळयला की पॉलिटिक्सान खूब नेता पळयले पूण सुदीप सर जे आसा तांकां निस्वार्थपणे जे काम करता. हांव जेन्ना पयलीं तांचे घरा गेलें महालक्ष्मीची अखंड कृपा तांचेर आसा आनी ताचे लागून ते जे काम करता तें हांवें म्हाज्या प्रत्यक्ष दोळ्यांनी पळयलां. वारकणे एंट्री आमची सारकी ल्हानशी ब्लॉक जाल्ली पण आयज म्हाका दिसता खंय तरी वाटचाल चालू दवरपाक जाय. केतन भाटीकाराचे हांगा खूब तोखणाय केल्यो पण केतन भाटीकार हे सर्वश्रेष्ठ न्ही. नवो सर्वश्रेष्ठ देवा कडेन म्हाजी इच्छा आसा म्हाका तिकेट मेळची म्हणून पण तिकेटी खातीर केतन भाटीकार काम करना. हांवें आजूय सांगता जो कोण सुदीन ढवळीकर सर सिलेक्ट करतलो त्या सिलेक्शना बरोबर आमी विनींग हाडटली कॅन्डिडेट हे गॅरंटी. जाती म्हणजे 2च आसतल्यो स्त्री आनी पुरुष. ज्या वेळार 2 जाती आनी 1 धर्म सगळे हाका जातलो त्या वेळार विकास उदरगत किंवा लोकां मदलें नातें प्रेमाचें हें प्रत्येकाक जावपाक वेळ लागचो ना. कारण आमी प्रत्येक जाण कांय आमचे ग्रुप्स करतात कडेक रावतात आनी ताका लागून फक्त आमी लोकांक दोश दितात पूण दोश दिता आसतना 2 गोश्टी आमी पळयना. जेन्ना हांव एक बोट पयले कडेन दाखयता तेन्ना 3 बोटां म्हजे कडेन आसतात. सत्तरी व्हॉलीबॉल क्लबान दुसरी सत्तरी व्हॉलीबॉल प्रिमियर लीग जानेवारी म्हयन्यात दवरलेली आसा आनी ह्या प्रिमियर लिगा खातीर आयज वाळपय काणेकर हॉलान प्लेयरांचे ऑप्शन जाता आनी अशे तरेचे ऑप्शन जे आमी जे पळयता ते IPLान जाता किंवा बाकीच्या स्पोर्ट्सांनी जे आसा ते ऑप्शन हालींच जातात. तशेंच त्याच पद्दतीन सिस्टमॅटीक ऑप्शन टिमीचो ओनर आनी ऑप्शन आयज हांगासर काणेकर हॉलान जाता. आमचे टिमीचें नांव जावन आसा बिरांनी ब्लास्टर्स. आमी पयलें थँक्यू म्हणटात सत्तरी व्हॉलीबॉल प्रिमियर लीग हांचे आमी उपकार आठयतात कारण तांच्यांनी आमचे सत्तरीक आपलो तोकस घेवन वयर काडपाचो प्रयत्न चालू केले तर 1 वर्स भरता. तर आमी हांगासर आयज ह्याच निमान आमी टिमीचे ओनर ह्या नात्यान हांगासर येयल्या. तर बऱ्यांतल्या बरें आमी खेळगडी घेवन पळयतले ट्राय करतले आनी हो टुर्नामेंट आहा जातलो
तो एक 70 वयर काडून आनी 70च्या भुरग्यांक गोयच्या सिटी ग्रामाच्यो खबरो घेऊन परत मेळुया. तो मेरेन नमस्कार. कीप वॉचिंग प्रुडंट.